Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu, Hoglab Jesu, Mahima Jesu, Vandan tuka samya, Suti tuka samya, Aradhan tuka samya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, समया जेसु हे सगळे मागण्याचे कूड याकडे तुझ्या हातान समर्पित समया हे सगळे क्रिसराची मागण्या समोर या मॉर्निंग मना या मागण्याच्या कुडाच्या भितर असलेल्या हर एकला या मागण्याच्या कुडा भितर येतल्या हर एकला समया जेसु तुझ्या अमोलिक रक्ताने याकडे कव्हर कर हे सगळे मागण्याचे कुड निथळ जाऊ दे समया जेसु जे पवित्र भरसून दैविक हक्कुळ कृपा देव समया हालेलुया हालेलुया Hallelujah, hallelujah, yeah, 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 yeah. Hallelujah, hallelujah, yeah, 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 yeah. Hallelujah, hallelujah. Psalm 121, 1 and 2. देवाचे उत्तर म्हणता पर्वता कुशीन हाव मुझी दिस्ट उभारता थैन तावन येता मुजो आधार सर्वेस्परात तावन येता मुजो आधार ताणे रसला सर्गनी संसार मका आणि तुका रसलो सर्ग आणि संसार रसलो तो स्वामी तो देव याकडे आमचे मध्ये असा मॅथ्यू 18:20 तो आमचे मध्ये या गडे हजर असा आयसाया चॅप्टर 40 वर्सेस 9 देवाचे उत्तर म्हणता सियोनाक बरी खबर हातला दुता ऊस पर्वताचे सोडून ऊस जेरुसलेमाक बरी खबर हातला दुता वडल्या तळ्यान बोब मार कंच्या पर्वताचेर तू आज तुझी नजर घालतय साई आज माका कुमोक या जाग्यात जाऊन येता आज माका कुमोक त्या जाग्यात जाऊन येता आज माका कुमोक त्या मनुष्यात जाऊन येता आज देवाचे उत्तर म्हणता आज ती कुमोक आज सोमी दिता वडल्या तळ्यान बोब मार भिरांती उडे बोब मार आणि जुताच्या शहरात सांग हांगा असा तुझो देव हालेलुया हालेलुया होय आमचो देव आमच्या मध्ये असा तो देव माझ्या लागी आणि तुझ्या लागी उलोवंक कशे येता तो स्वामी आज मुझे लागी आणि तुझे लागी पर्सनली उलोवंक कशे येता त्या देखून त्या समयान आमकां लपोवन हाडला त्या समयान ताणे आमकां वेगेन तडला ताच्या लागी हाडला ह्यो दीस ताणें नम्यारला त्या देखून त्या समयाक आम्ही अर्घां देवया आमचे तळयो पेटोवन देवाक आम्ही अर्घां देऊन गवया अर्घां देवया आम्ही ताका हर्चया ताचे महिमेक ताचे एकल्याचे महिमेक त्या जेजू ख्रिस्ताच्या मुझे खातीर आणि तुझे खातीर कुर्सार आपले बलिदान भेटयल्ल्या त्या ख्रिस्ता खातीर आम्ही अर्घां दिवन आमचे ताळयो पेटोवन आम्ही या घडये आम्ही एक गीत गावया अर्घां दिवया आम्ही सौम्या करसिया महिमेक ताचे आम्ही गीतां गावया अर्घां दिवया आम्ही सौम्या करसिया महिमेक ताचे आम्ही गीतां गावया अर्घां दिवया आम्ही सौम्या करसिया महिमेक ताचे आम्ही गीतां गावी सगळे सांगता अर्घां दिवया आम्ही सौम्या करसिया महिमेक ताचे गीतां गावया पर्वत कुशीन आमचे डोळे उभारया पर्वत कुशीन आमचे डोळे उभारया उंचा येता देव आमचे मागणे ऐकता उंचा येता देव आमचे मागणे ऐकता देखून अर्घाता का ससना उपकारता स्वभावुड्या देखून अर्घाता का ससना उपकारता स्वभावुड्या अर्घां दिवया आम्ही सौम्या करसिया महिमेक ताचे आम्ही गीतां गावया अर्घां दिवया आम्ही सौम्या करसिया महिमेक ताचे आम्ही गीतां गावया
इस्रायेलासो देव खंडित निधना, इस्रायेलासो देव खंडित निधना, विन्सनाट प्रोजेक्टाची केदीन साडीना, विन्सनाट प्रोजेक्ट ताचे केदीन साडीना, देखून अर्गा दिव्या ताका सोसना, उपकार तो बाबुड्या, देखून अर्गाता का ससना ससना, उपकारता सोपा बुड्या. सगळे सांगता. अर्गा दिव्या आम्ही सौम्या करसिया, मैमेताचे आम्ही गीता गाव्या. अर्गा दिव्या आम्ही सौम्या करसिया, मैमेताचे आम्ही गीता गाव्या. तासो विश्वासी मोगु सस्नातता, तासो विश्वासी मोगु सस्नातता, आमका आपयलो सोमी आमका सांभाळता, आमका आपयलो सोमी आमका सांभाळता, देखून अर्गाता का ससना ससना, उपकारता शोभा बुड्या, देखून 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 अर्गाता का अर्गा ससना ससना, उपकारता शोभा बुड्या. परत एक पुढे देखून अर्गाता का ससना ससना, उपकारता शोभा बुड्या. सगळे सांगता. देखून अर्गाता का ससना ससना, उपकारता शोभा बुड्या. बाबुड्या. देखून अर्गाता का ससना ससना, उपकारता शोभा बुड्या. सगळे सांगता म्हणया. अर्गा दिव्या आम्ही सौम्या करसिया, मैमेताचे आम्ही गीता गाव्या. अर्गा दिव्या आम्ही सौम्या करसिया, मैमेताचे अर्गा दिव्या आम्ही सौम्या करसिया, महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या. आम्ही गीता गाव्या. अर्गा दिव्या आम्ही सौम्या करसिया, महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या. आम्ही गीता दोन्ही गाव्या. हात वर हल्लेलुया, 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 आमेन, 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 हल्लेलुया, hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. Hallelujah, ria, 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 ria. Shira la bara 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 di bara di bara di bara di bara di bara. Ria shira la bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. Hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. Hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. गट्ट त्याला स्तुती करूया, गट्ट त्याला स्तुती करूया. हालेलुया, हालेलुया, रिया, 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 रिया. हालेलुया, हालेलुया, रिया, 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 रिया. हालेलुया, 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 रिया, रिया, रिया. बापा तू कर गा, जेजू तू कर गा, पवित्र आत्म्या तू कर गा. हालेलुया, हालेलुया, रिया, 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 रिया. Ria, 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 ria. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेसू जेसू आमचे डोळे आम्ही दंप्या, आमचे डोळे आम्ही दंप्या. दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. त्या पवित्र आत्म्याक या घडी आम्ही उलो मारया. त्या पवित्र आत्म्याक मी या घडी आमच्या मध्ये उलो मारया. त्या पवित्र आत्म्याक खपवूया. आज आमच्या मध्ये ये पवित्र आत्म्या, जेजून बसायल्या आत्म्या, जेजून बसायल्या त्या दैविक आत्म्या, आज आमकां तू भर तुझ्या कृपेन. ये सर्गींच्या राजाच्या आत्म्या आमका कृपेन भर, आमका कृपेन भर. याकडे शिकवणं ऐकवून कमी वेत असताना विषय सरा सिस्टर सलीम कुठे न तुझ्या कृपेन भर, तुझ्या जाणवायेन भर, तुझे उत्तर
त्याच्या तळांतावन 2 दरेची तलवारी बसचे तुझे उतर तुझ्या तोंडांतावन जेरमाया 5:14 उजो जावन आज आमची खालसा आज या झुमाचे आणि युट्यूबात जाऊन कितले जण पळतात उतर ऐकतात तांचे एकल्याचे काळजान स्पर्श करत स्पर्श करत देऊन माग्या जेजून बसैल्या पवित्रत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये जेजून बसैल्या पवित्रत्म्याये जेजून बसैल्या पवित्रत्म्याये पवित्रत्म्याये बापाच्या आत्म्यातून देवोन ये बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये जेजून बसैल्या पवित्रत्म्याये जेजून बसैल्या तानेर माग्या पवित्रत्म्याये बापाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये तू देवोन ये जेजून बसैल्या पवित्रत्म्या प्रत्येक पटी दोन्ही हात वैरू बांध दोन्ही हात वैरू बांध तानेर माग्या या घडये देवाचं पवित्र आमका अभिषेक करू दे कंप्लीट आमका तयार करून दे आज सिस्टर सेलिन कुटीनो तयार झाल्या पवित्र ज्ञान तयार झाल्या देवाचे उत्तर आमका देऊक आम्ही तयार सांगी आम्ही पवित्र आत्म्याला मग लागी आज माग्या पवित्र आत्म्या लागी पवित्र आत्म्या मका तयार कर मुझे कान उघड तिचे ते उत्तर तुझे उत्तर तुझ्या तोंडात येऊचे हवे ऐकत जाई मुझ्या कानाने ऐकत जाई मुझ्या काळजात ते रंबत जाई आज ते उत्तर कान घेऊन सो तो जागव नितळ जायचंय एक बरो जागव त्या देवाचे उत्तर जेजू ते उत्तर स्वीकार करून जेजून बसैल्या पवित्रत्म्याये मोगाच्या बापाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये हालेलुया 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 जेसू स्तुती पवित्र आत्म्या तुका अर्गा आमचे मध्ये आयल्या पवित्र आत्म्या तुका अर्गा आमका अनॉइंट केल्याक आमका तयार केल्याक तुझे उत्तर ऐक जेसू आमच्या काळजा स्वीकार करू हालेलुया जेसू Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesus आमच्या संघात आलता बापू आणि पवित्र नामाच्या संघात आपल्या सगळ्यांचा आणि सक्रमंताद्वारे तो अमल करायचा आजची आमच्या वेगवेगळ्या भाषेचा अब कितल्या मनांचं गोय जाऊन जाईल कितल्या मनांत सांगताना शिक्षण मानतं देवाचे उतार म्हणता आमका देवाचे पत्र पहिल्या पत्रांत अध्याय 5 वर्ष 20 आणि 3
समाधान दिता तो देव तुमका सर्व वांटांनी पवित्र करून तुम्ही जेजू ख्रिस्ताच्या या नावावर तुम्ही सगळेच प्राण आत्मा आणि क्रूर निर्दोषी सांभाळले असतो. सिस्टर क्लियर ना? क्लियर ना? Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Lord. ऐकत आहे? क्लियर ना तिथलं? क्लिअर ना सिस्टर, ऐका ना क्लिअर. पण क्लिअर ना. Praise the Lord. Praise the प्रेज Lord. द लॉर्ड. आता ऐकता? आता सेम सिस्टर. Thessalonians 5:23. देव दिता तो देव समाधान दिता तो देव तुमका सर्व वांटांनी पवित्र करून सम्या जेजू ख्रिस्ताच्या या नावावर तुम्ही सगळेच प्राण आत्मा आणि क्रूर निर्दोषी सांभाळले असून ज्याने तुमका आपण दिला तो सदंत विश्वासी तशाचा येते बक्कलस्य. Amen. Amen. तो तुम्ही कोणी वाचते का? समाधान दिता तो तो देव तुमका सर्व वाटाने पवित्र करू. समाधान दिता देव तुमका सर्व वाटाने पवित्र करून. सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या समाधान दिता तो देव तुम्ही तुमका सर्व वाटाने पवित्र करून सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्मा आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो. आणि सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या या नावावर आम्ही सगळे किती करून काय म्हणा प्राण आत्मा आणि कूड निर्दोषी सांभाळून जाय. जाण्याचा आमका आपला तो सदंत विश्वासी जेव्हा जाई आमचा परिपूर्ण करण गुण करता केले काहीच नाही पुढे पण आमच्या स्पिरिटात आमच्या आत्म्यात आणि त्याच्यानंतर आमच्या सर्व बंधनांचे एका मनुष्याकडे आमचा 3 भाग केले. स्पिरिट सोल बॉडी म्हणतात. Praise the Lord. Praise the Lord. ऐकता? वही सिस्टर. Yes. ओके. देखो ना देवा जाए आज हम कंप्लीट तरह गुण करोगे खाली कूड़िक मात्र नहीं आत्म्या की तशंत आमच्या पुरा भोंगणाक स्पिरिट सोल बॉडी म्हणता आम्ही इंग्लिशान. देखो ना आमचं स्पिरिट ते मोडला तर जाल्यार कसं देवातान पयस गेला तर जाल्यार या आमच्या पातकावर काही पयस पावला तर जाल्यार कितें जाता आमी देवातान मेकळे जाता. आमी वय पयस वता. आमी जे कितें आमचो
आमचं स्पिरिट देवात हांव मेकळो जाता आमकां आनी देवातय कसल्यांच कनेक्शन उरना. देवाचें कनेक्शन आमकां ना जाल्यार कितें जाता आमकां कम जाता, बेजाराय जाता, असमाधान जाता, संतोष ना जिवितांत. न्हिदोंक जायना, मागणें करूंक जायना, दुसरे भशेन जाता, अंतस्करणान आमकां काम करिल्ल्या भशेन जाता. आनी त्या वरवीं कितें जाता आमकां जेवंक जायना, न्हिदोंक जायना. अशें करता आसतना आमची कूड अस्कर जाता. कुडीक जाय जाल्लें समाधान मेळना आनी आमी कुडींत शीक जाता. आज जेजूक जाय, देवाक जाय आमी कंप्लीट इंग्लिशान म्हणटा आमी होलिस्टीक हिलिंग, होलसम सगळे. नाजाल्यार आमी थोडी थोड्या फुडें मागणें घेता या सक्रामेंता मुखार बसता आनी मागणें करता. ताचे उपरांत कितें जाता इल्लेशें बरेंपण लागता आमकां. पूण आमी गेटीच्या भायर गेल्ल्या उपरांत इगर्जीच्या गेटीच्या या सक्रामेंताच्या रुमांतल्यान भायर गेल्ल्या वेळार वचून आमी कशीं पयलीं आसा तशीं जाता. घरा पावतना पुरा आमी पयलेच्या की वाचता म्हण येता. कित्याक म्हण सांगल्यार कुडीक इल्लें समाधान मेळ्ळें. पूण ते अज्ञात आसलें आमचे भितर, आमच्या स्पिरिटा भितर आसलें ती कांतावणी रावोंक ना. कितें आडखळ आसा, खंयची देवाचो उपदेश मोडला, असमाधान आसा. आनी हाचे वरवीं आमची पुरो भोंगणां पाड. काळजान संतोष ना, मोतीन संतोष ना, सगळी इराराय म्हणटा आमी. आनी ह्या इराराय वरवीं आमकां संतोष ना, आमकां दुसऱ्यांक संतोष दिवंक जायना, आमकां दुसऱ्या कडेन उलोवंकय जायना, देवाला कडेन उलोवंकय जायना, मनशा कडेन उलोवंकय जायना. अशें फक्त आमकां सगळ्यांनी सोडून घाला. पूण आमकां आमीच सोडून घाला. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तो मोगाचो देव आसा पळय इस्लाम, ताका जाय आज आमकां परिपूर्ण तरान गुण जावंक जाता. देव जावन आसा मोग आनी तो आमकां असले एक्सपिरियन्स मेळोवंक फक्त आशेता सगळ्या आमच्या जिविताच्या ऑलराउंडाचेर बरेपण येवंच्या खातीर. आनी आमकां आमचे रिलेशनशीप, आमचो संबंध देवातय एक करून घालच्या खातीर ताणें केदळा सुरवेर आमकां रचल्ले आसा पळय. त्या वेळाचेर कशें आमचो देवातय संबंध आसलो तो सत्य उरच्या खातीर. तशेंच आमकां आत्मीक तरान आमकां थंय गुण जाता ते वेळा आमकां फ्रीडम मेळटा. आमकां आत्मीक तरेचो फ्रीडम मेळटा. आमच्या भोंगणांकी आमची समा जातात, तशेंच आमची कूड समा जाता. ते तरच आमकां देवाच्या गुणा वयर आमकां नियाळ करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise Praise the the Lord. Lord. येस. आणि ते तर कितें जाता आमच्या मध्ये इन्नर पीस. हिलिंग ब्रिंग्स इन्नर पीस, कामनेस अँड स्टेबिलिटी. आमकां एकदम समाधानाचें करता. ताचे उपरांत आमच्या भोंगणाची पुरा आमचे राग येवन सगळी आनी कितें आमकां मोत कितें कितें जाता, डिप्रेशन गेल्ल्या बरें जाल्ल्या आली मोत ती फाटी येता, समाधान उरता.
तशेंच आमची कुडीक भलायकी मेळटा. त्याच्या उपरांत आमकां आमचे आत्मीक जिवीत वाडोवंक साथ जाता आणि देवा थंय आमी एक जाता. आणि तुम्ही अनुभव करून पळयला जावं पुरो. कोणे पुरो इन्नर हिलिंगाक गेल्ल्या मनशांनी पयलें कशी आसले आमी आणि आतां कशी आसा. आता आमी जेजूसाची वचून बसल्या वेळार आमकां कसलें कनेक्शन मेळटा. पयलें रेस्पर आसतना मागणें केल्ले बरें जायनासलें. देवान उलयल्लें आयकना आमकां समाधान ना. देखून आज देव आशेता आमकां संपूर्ण तरान गुण जावंक शकता. त्या वरवीं आमची आत्मीक वाडवड जावच्या खातीर आमचीच आत्मीक वाडवड जायना जाल्यार आमकां दुसऱ्यांक बरेपण करूंक जायना. आमी गॉड खाता आसतना एकल्या गॉड खायनाका म्हूण सांगूंक जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि कसले पुरे आमकां आडखळ येतात म्हणून सांगता. जर तर आमचे फेथ देवा थंय एक ना जाल्यार कसले पुरे आडखळ येतात. आमच्या जिवितांत भितरल्या भितर ती कांतावणी आसता आणि सदांच ते दूख कोडूपण bitterness and resentment कोणाय कितें उलोवंक आयल्यार आमकां राग येता. अनेक आमची हिंड्रन्स कॉल आसा. स्पिरिच्युअल डिस्कनेक्शन फ्रॉम होम देवातावन आमकां डिस्कनेक्शन आमकांच आमच्या तावन आमी पयस जाता आणि तशेंच आमी दुसऱ्या तावन मेकळें जाता. देवातावन मेकळें जाता दुसऱ्या तावन मेकळें जाता. आमकां वचून आमी खंय आसा हे जावन आसत आडखळ्यो. आणि ह्यो कोल्यो आडखळ्यो आमकां आमच्या बोंगणाच्यो आणि आत्मीक जिविताच्यो. तशेंच कुडीच्यो आडखळ्यो आमकां पिडा जाल्ली आसता. क्रोनिक पेन सदांच आंगा दुखता तैन दुखता आणि म्हाका अशें भोगता तशें भोगता आतां पांयांत ओड येता आणि सदांच आमकां भोगता आमी शिकत आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आणि अशें करता आसतना आमच्या कुडीची आतां म्हणटात पळय काले कोविड जावन गेले आणि पुरा प्रायस तांगडी अशें जाता कालन जाता इम्युनिटी डावन जाता. आता हे पुरा आमचे आत्मीकचे कनेक्शन गडबडता ते वेळा कोणाची इम्युनिटी असल्यार ती डावन जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आता तेंच नाही अनेक अडखळ आसा. आमकां दुसऱ्या सांगता संबंध धरून जायना. फ्रेंड रिलेशनशिप म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार काळजा भितर घाय आसा. आमच्याच कुटुंबाच्या मनशां कडेन उलोवंक जायना. मनशांनी बसचें रुमान बसून बागलां बंद करून बसचें. जेवंक आयल्यार जास्त आतांच आनी उशीर पळोवचे. फ्रेंड्सां कडेन उलोवंक जायना. अनेक डिफिकल्टी आसा. डिफिकल्टी विथ इंटिमेसी. रिलेशनशिप आमचे कंप्लिटली ब्रेक जाता. म्हळ्यार आमचो संबंध दुसऱ्या तावन मेकळो जाता. आता आमी हांगा मागण्यात आसा म्हणटा वय पूण येदोळी वस्तू जाणां नितळ जाल्यांत आणखी नितळ जावंक आसा म्हूण जेजू आमकां करीत करता. कित्याक म्हूण सांगल्यार पयलें कितें घडीत जाल्ली आसली ती आमी आजुनी सोडूनात आनी ती काळजा भितर ती उमळटात. कंप्लीट तरेन आमी गुण जावना. तेन्नाल्यान
आमकां घडये घडये प्रॉब्लेम येतात, आडकोळे येतात आणि देवान उलोवचें आयकना आणि आमी कशेंय येता. आणि कसा पर्सनल हिंड्रन्स म्हणटात ताका, लो सेल्फ एस्टीम. म्हळ्यार आपणाचेर चिंतचे, आय एम नॉट गुड, हांव बरें न्ही, हांव खंयच्या फायद्याक नाही. आपणाच्या वरती डाऊट करचो. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. अच्छा वरवे कितें जाता पळय, आपणच बरें न्ही म्हण सांगून कोणी असल्यार दादले मनीस असल्यार कितें करतात, सोरो पिवंक घेतात, ड्रग्स घेतात. आनी खंयचे तरान मोतीक समाधान करून जाता पळोवंक आनी काले सोदून येतात. अशें करना पयलींचे आसले सिट्युएशनांत आणखी पाड सिट्युएशनांत पडटात. आणि आमकां देवान इतली देणी दिल्यांत, सकत दिल्या, ती आमकां यूज करूंक उपयोग करूंक जायना, फ्री तरान यूज करूंक जायना. तुम्ही पळयलां जावं पुरो थोड्या फुडें इगर्जेंत थोडी जाणां मस्त मुखार नाल्यार कितें जावतात, कालय करतात, उबे रावन देवाचे उतारे सांगतात या कितें सांगल्यार मुखार आसात. थोडी जाणांक भायर येवंक भिरांत, मुखार वचोंक भिरांत, कोणाचे मुखार तोंड करूंक भिरांत. कित्याक आमी आणखी भितर जावन आमी फ्री जावना. आमी भितरले भितर करगत आहात, नाटकान मुखार वचोंक जायना. लो एस्टीम, हांव खंयचें बरें न्ही म्हणून. आज आमी आतां जसो उतार चलता आसतना चिंतून पळया हे म्हजे भितर घडटा गे म्हणून. थोडे जाण आमी मुखार आसा, थोडे जाण फाटीं आसात. थोड्या फाटी आमी मुखार आसूंक पुरो, कित्याक म्हळ्यार आमकां दामून धरले भशेन आसले आहले थंय इल्लेशें कोणाचेर आमकां होगळाक मेळटा गे. कित्याक आमच्या जिवनाक होगळाक मेळोना. ल्हानपणांत तावन आमकां इल्ले कश्ट मेळ्ळ्यात, आमकां गरजी पडटल्यो. आनी हाचे वरवीं एक तराची भिरांत भितर बसल्या आनी दुखी इल्ल्यांक बगसूंक जावना. ही पुरो भितर आसा तर जाल्यार आमचे एंटायर लायफ सगळे जी भितर कॉम देवदारे करून जाल्ल्या बरोबर. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आणि अशें आसतना आमकां कितें फुलफील करूंक आसा आमच्या जिवितांत जायना. देवान आमकां आपयलां जावं पुरो असल्या पर्टिक्युलर उद्देशा खातीर आपयलां आमकां देणी दिल्यांत सकत दिल्या की आमी मुखार वचून करच्याक. आनी आमी कितें करता, आमकां करूंक जायना, आमकां करूंक जायना म्हूण आमी फाटीं पडटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Praise you, Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 आता देवाच्या उतारांची काल सांगता पळय. 3 जॉन जुआंचे 3 पत्र अध्याय 1 आणि 2. अध्याय 1 ओळ 2. मग इष्टा तुझ्या भलायकी बरी असलेली बरी, तुझ्या कुडीची भलायकी बरी असो आणि हेर सर सांगते न्ही तुका बरेपण लाभो म्हूण म्हजे मागणे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. आता तुम्ही कोणी वर्षात मोगाच्या इष्टा तुझी आत्मिक भलायकी बरी आसले बरी,
तुझे कुडीची भलायकी बरी असो आणि हेर सर्व संगतींनी तुका बरेपण लाभो म्हणून मुझे मागणे. म्हळ्यार आत्मीक बरी भलायकी आसल्या बरी तुझ्या कुडीची बरी भलायकी असो आणि हे सर्व संगतींनी बरेपण लाभो म्हणून मुझे मागणे. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आशा पळय आमकां खाली आत्मीक तरान न्ही आमच्या वंगणांची गुण करूंक जाय कुडीक आणि आमच्या आत्म्याक सगळ्याक आमच्या स्पिरिटाची सगळ्याक ऑल राउंड हिलिंग हाडूंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 22 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 37 to 40 30 आणि 7 जावन 40. जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आणि सगळ्या तुझ्या मनान सरेस परसो तुझ्या देवाचो मोग कर. होच अतिवर्तो आणि प्रथम उपदेश. आणि दुसरोय हाचे सारको तुझो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग कर. ह्या 2 उपदेशांचे सगळे नियमशास्त्र आणि प्रवाद्यांचे उतर बांधून आसात. ओके. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुझं कितें म्हळें सगळ्या तुझ्या काळजान, तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आणि सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्वर तुझ्या देवाचो मोग कर. देवाचो मोग कर. आता आमच्या मोतीन समाधान ना जाल्यार आमच्या आत्म्यांचं समाधान ना जाल्यार आम्ही सगळ्या काळजान कसो मोग करचो देवाचो. आम्ही मागण्या बसल्या कळना पूण आमचे मोतीक समाधान ना. मागण्याक आमी सक्रामेंट मुखार सांगूंक पुरो मिसाक येता पुरो पूण मिसाच्या वेळार आमची तकली खंय आसूंक पुरो. तकली म्हळ्यार आमचे मन गुवत रावताली, असमाधान भितर आसताली. जेव्हा ते नाका तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार 100% मोग करात. सगळ्या तुमच्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. आणि देवाचो मोग आमकां करूंक जाल्यार मात्र आमकां पेल्याचो मोग करून कितें जातलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. प्रेज द Praise लॉर्ड. the Lord. आम्ही थोड्या कडेन मागण्यान बसता बरें लागता आणि शेता जेजू कितलो डेलिकेट आसा, कितलो म्हजो मोग करता आणि तशेंच म्हणजे हांव भायर वचून म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतलो म्हण थोड्या कडेन बऱ्या बंगणान येवचून आमी उलयता पळय न्ही. होय. आणि तशेंच पेल्याचो मोग केल्ल्या बरी, आमचो मोग केल्ल्या बरी पेल्याचो मोग कर म्हण सांगता. देवाचो मोग कर. होय. आता हे पुरा ब्रोकननेस आमचे थंय आसल्यार आमचो तूं मोग करूंक की जायना. आमी आमकां दुरतात आमकां सांगता नाल्यार आमचो मोग करता कसो आनी आमकां मोग करूंक की जायना. आणि देव म्हणटा पेल्याचो मोग करूंक जायना जाल्यार तूं म्हजो मोग करिनाय. हांव तुजो मोग करता वय पूण तूं म्हजो मोग करिनाय कित्याक तुका पेल्याचो मोग करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. आमचे एक्झामिनेशन कॉन्शियस करून पळोवंक जाय तुका पेल्याचो मोग करूंक जाता की ना, कित्याक जायना. म्हज्या भितर कितें रॉंग आसा, म्हाका तो म्हजो मोग करूंक की जायना आनी पेल्याचो मोग करूंक की जायना. आनी पेल्याचो मोग करिना जाल्यार हांव देवाचोय मोग करिना. आज आमी हें पुरो सारकें करून आमी घालून घेवन देवा मुखार. मार्क चॅप्टर 12 30 आणि 31 परतून त्यांचं उतर सांगता देव आमकां. मार्काच्या सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळे सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळे तुझे सत्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग करचो. आणि दुसरो हो तुझो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग करचो.
हांचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. वय आणि ह्या उतरांनी सांगला देवान सगळंच म्हणून सांगला देखो ताकाही आमकां गुण करूंक जाय सगळेंच. हाका म्हणटात होलिस्टिक हिलिंग म्हणटात इंग्लिशान, या होलनेस म्हणटात. आता आम्ही आणखी पळया स्पिरिच्युअल ग्रोथ अँड सायंटिफिकेशन. स्पिरिच्युअल ग्रोथ आत्मिक वाढावळ आणि आमचे बघेवणपण शांतीपण. 2 Corinthians chapter 7. 2 Corinthians chapter 7. Well, 7 and 1. म्हज्या मोगाच्यानो असल्यो बसोन्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आणि आत्म्याच्या सर अशुद्धपणांतली आम्ही आमकांच नितळ करून घेवया आणि देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करया. बारी बरें दिला. म्हज्या मोगाच्यानो असल्यो बसोन्यो आमकां मेळ्ळ्यात कुडी आणि आत्म्याच्या अशुद्धपणांतली आणि आमकांच नितळ करून घेवया. ते केल्ल्याशिवाय आम्ही देवाचे बिरांत येवचे ना, या आमकां देवाचे मुखामोळ पळोवंक मेळचे ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि तशेंच रोमाच्या अध्याय 12 वळ 1 आणि 2. रोमाघराचे पत्र. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयल्ले ओडका कुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका म्हणटा तसलें एक पवित्र आणि जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावन तुमचे जिणेचेंच रुपांतर जावन तवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आणि खंयचें बरें देवाक म्हणटा तसलें आणि संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise Lord. the Lord. ते म्हणता आम्ही नितळ जाल्ल्या करीत आणि आमची मनां देवाक समर्पण केल्ल्या करीत आमकां देवाची खुशी कितें म्हणून घेतली. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत कितें म्हणून जावंक जाय कळजे जाल्यार आम्ही पुरे नितळ जावंक जाय. आत्म्यांक कुडीन मोतींत नितळ जाल्ल्या वेळार आमकां देवाची खुशी कितें म्हणून क्लियर कळी जातली. वस्तू जाणा अशें हांगा येतात थंय येतात, देवाची खुशी म्हणून म्हाका गुतना. तुम्ही सांगात न्ही की देवाची कितें खुशी आमकां म्हणून. देवाची खुशी तस रावन आसा. तूं वचून तुज्या पाताक रड, जिणी बदल आणि तू तुजेच मन तुका समर्पण दी आणि तुकाच तू देवाच्या कार्यांत डेडिकेट कर, समर्पण दी. आणि त्या तुका कळटलें देवाची खुशी ताजी इच्छा कितें म्हण कळटलें म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise Lord. the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आता आम्ही पळया देव आमकां आपयता समाधानेन जिवंक आणि कथाविने जिवंक. फिलिप्पियराचे अध्याय 4 वळ 7. फिलिप्पियराचे अध्याय 4 वळ 7. कोणी वाचा. तवळ आमचे जाणवायेन आटापूक नजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान, तुमची काळजां आणि तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. कित्याक म्हणा आमचे जाणवायेन आटापूक नजो जाल्लें तें देणें देवाचे समाधान समाधान. तुमची काळजां आणि तुमची मनां ख्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतली. जर तर आमकांच आम्ही समर्पण दिला, आम्ही जेजू ख्रिस्त थंय एकवटान आसतले, शाबीत उरतले, विराम नासतना शाबीत उरतले.
तसेच कोलेस्कराचे पात्र कोलेस्कराचा अध्याय 1 वर्ड 22 पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मरणा मारिफात ताचे कुडी थंय तुमकां राजी केल्यात आनी देवा समोर भाग्यवंत कथावीण आनी निराप्रदिकन तुमकां भेटोवन दिल्यात. Praise the Lord. आता किती म्हळें पूण आतां क्रिस्तान आमकां मरणा मारिफाताच्या मरणा मारिफत त्याच्या कुडी थंय राजी केल्यात आणि देवा समोर भाग्यवंत केल्यात. कथावीण आनी निराप्रदिकन तुमकां भेटोवन दिल्यात. कितले बरें आसा न्ही. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मगल भाऊ बहिणीनो, आज मस्त जाणां आसात, काम करतात, जडतात, पण समाधान ना. समाधानी खातीर सोदतात, ते समाधान कशें जोडचें म्हण कळकूच ना. येस फॉर एक म्हाका मनीस आयली, हांव मस्त जोडता, मस्त दान धर्म करता, पूण म्हजे थंय शांती ना. ही शांती खंय मेळटली म्हाका? तिका सोडून उतर सांगल्या वेळार तिच्या मोतीक उजवाड आयलो आणि एकच बरती तिच्या थंय बदलावणा येवंक सुरू जालें. तिका रिपेंटन्साक आदार केलो आणि ते वेळा तिका कितें गी देवाचो असो मोग तिच्या भितर गेलो. जेजूचे देवाचो बॉक्सान तिका टच जालो आणि तिने उठून म्हाका अशें पोटलून जावन म्हळें, ही शांती म्हाका येद्दोळ मेळोवं नासली, आज मेळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. अनेक मनीस आयलो, सिस्टर म्हाका सांग देवाची कितें खुशी म्हजे थंय म्हणून. देव म्हाका म्हणटा म्हजें काम कर म्हणटा, कशें करचें म्हण कळना आणि म्हाका वाट दाखय म्हणून. जेजूचे दर्शन आसा, पूण ताका ताचो अनुभव कसो म्हणून पळोवंक ताका मेळना. सगळी कामां करता, जेजूची कामां करता, इगर्जींत आसा, घराची बायल सीक आसा, सांबाळटा, करता आणि तो रडटा. टू सीक द विल ऑफ गॉड. रोमन चॅप्टरांत अध्याय 12 वर्ड 1-2 आतां हांव सांगता आमकां कितें गरजेचें म्हणा. तुमचेंच म्हणा जेजूचो समर्पण दियात and dedicate yourself in the service of the Lord. You will come to know the will of God. त्या मनशाक खळीत केल्ल्या वेळार आणि तशेंच देवाची वाट ताका दाखोवन दिल्ल्या वेळार तो मनीस असलो रडलो, दोन्ही हात म्हणजे काढून त्याच्या माथ्यार दवरून गळगळे रडून कांपून गळगळे रडलो. तो म्हणालो, आज म्हाका खळीत झालंय म्हणलो. संतोषाची दुःखा घडून तो घरा गेलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आम्ही जाऊन तुम्ही ते बैला गावांनी आसात, कामाक म्हणून गेल्यात, जोडतात, तुमची फॅमिली असतात, थोडी जण गावात असतात फॅमिली मेंबर, थोडी जण थंय असतात. थोड्या फुडें तुमकां गांवांक वचो मेळटा, टायमार वचो मेळटा, थोड्यांक वचो मेळना, कित्याक कामाचेर अशे बंदडी आसता की वचोंक जायना. पूण काळजांनी मनान दूख आसता. कितले जोडल्यार समाधान ना, कितले जोन दडल्यार ते पावना म्हणटात. जोन दडले ते एका थोड्याच दिसांनी काबार जाता. तुम्ही जोन दडलेल्या कितल्या दिसांनी ते काबार जाता आणि कांयच नासल्या बरी जाता. म्हज्या भाव भयण्यानो, हांव बैल्या गांवांत गेल्ल्या वेळार गेल्ल्या वेळार एक मनीस येवन गळगळे रडोंक लागलो. सिस्टर, हांव कॅरिझमॅटीक मागण्यांत आशिल्लो, डीप तरां कॅरिझमॅटीक मागण्यांत आशिल्लो. पयशे जोडच्या खातीर हांव बैल्या गांवांक आयलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.
Praise the Lord. जोर खंय वता म्हण म्हाका कळना. कितें जोन भरला ते पुरण नासता. आणि आज म्हाका ते charismatic मागणी येना. भारताची पुरा तोडफोड जाल्या म्हणून खंय गेला ते तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 16 दिला. आम्ही येताना काही आम्ही येऊना येताना काही वर्ण वचना आणि जो कोणी रिच जावंक ग्रेस्त जावंक आशेता आणि आम्ही कशा फाटल्यान सतर जाल्यार तांचे भावार्थाची कितें जाता भावार्थ मोडून येता म्हणून सांगला. कोण भाव बहिणीनो तुम्ही बैल्या गावात असताना तुमच्या सांगता जेजू असा म्हणून भारी संतोष समजा. कित्याक तुम्ही charismatic मागण्या आसात, सदांचे वैयक्तिक मागण्या करतात, सदांची तुमची कमिटमेंट दवरतात. दुरिना जाल्यार आस्ताम दुरू शिकतात. सगळं संतोष येतलो, समाधान येतलो. आणि एक हांव तुमकां सांगता, जेजू आमच्या सांगातात आसतना खंयचे कष्टाक दुखाक आमकां मेकळें करूंक जायना. बाबा आमचे थंय एकदम खात्री जायचे जेजू म्हजे सांगात आसतना आमी कित्याक भियेचे. आमी थोड्या फुडें कमी करतली आता म्हणजे मतीक तेंचता जेजू म्हजे सांगात आसतना आमी कित्याक भियेचे. जेजू म्हजे सांगात आसतना कित्याक कमी करीचे. अशें म्हणून तूं मतीक अशें सांगता आसतना एकत्र संतोष येता, समाधान जाता, सगळें बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि तुम्ही महिला गावात आसोनी हे मागणे सोलून व्हरतात म्हणून देवाक कितलो संतोष. कित्याक कोणी तुम्ही दुखेंत आसल्यान तुम्ही बऱ्या वाटेक आसतात. आज आमी सगळीं जाणां या घडी इल्लीशी आमची आत्म्याची झट्टी करया. जेजू आमी खंय चुकल्या आमकां बक्षीस, आमी खंय कंठीन पडल्या, दुखींत आसा, तूं लागीत आसाय म्हणून आमी तुका वळखूना. आमकां बक्षीस जेजू. या म्हणजे खंय इल्लेशें पातात म्हणे भितरले भितर उरला हांव ते कुमसारीन सांगोना जाल्यार म्हाका कृपा दी जेजू वचून कुमसार जावच्याक. हाच्या वरवीं म्हज्या स्पिरिटाक, आत्म्याक, म्हज्या मोतीक इंग्लिशान काले म्हणटात स्पिरिट सोल बॉडी म्हणटात. स्पिरिट म्हळ्यार आमचो स्पिरिट, आमचो आत्मा देवाच्या आत्म्याक चिरकोन रावोंक आसा. आणि सोल म्हणून सांगल्यार आमचे सायकोलॉजिकल आमचे माइंड, आमचे काळीज, आमची पुरा बोंगणा ताच्या भितर. आणि बॉडी म्हळ्यार आमची कूड. प्रेज द लॉर्ड. आमी सगळा ना आत्म्याची झट्टी करया. मागीर आमी देवा लागीं मागया आमकां सगळे तरान तूं टच कर जेजू. आणि पवित्र रक्तान परतून आमी पवित्र आत्म्या मागया. आमच्या ब्रदर लेन्सीन मागलें पण परतून आमी लास्ट मागया. आणि हिलिंगा खातीर आपल्या हांगा तुम्ही हांगा पळयता जाल्यार फाटल्या कुशीन साक्रामेंट ऑन आसा, साक्रामेंट उक्तो आसा. आणि साक्रामेंटांतलो जेजू तुमकां आमकां समिस्तांक आपडटलो आणि तो बरें करतलो. थोड्या वेळा खातीर आमचे दोळे धांपया, आमकां सामका पळया. सगळ्यांक आमी बक्षी, आमकां कोणें दूख येयलां जाल्यार तांकां आमी बक्षी हाडया गेली. ती नेनांत तांणी ती कितें करतात म्हण जेजून सांगलां न्ही, ती कितें करतात म्हण नेनान बापा तांकां बक्षी म्हण. आमी जेजून आमकां कितें शिकयलां तेंच आमी करिना. आमी एकामेका बक्षया. तशें आमच्या पदका खातीर आमी बक्षांनी मागला. तुम्ही आखापत आमची कर, तुम्ही आखापत आमची कर. ख्रिस्त आखापत आमची कर, ख्रिस्त आखापत आमची कर. तुम्ही आखापत आमची कर. तुम्ही आमची कर.
May Almighty God have mercy on us and forgive us our sins and bring us to everlasting life. Amen. याकडे आम्ही जेजूका आम्ही समर्पण दिया. आमची काळजा, मोना, कुडी, आत्मे कंप्लीट करणं, आमची कामा, आमचे फायनान्स कामाचं सगळे जेजूक समर्पण करून दिया. आणि आज कोण शिकतात मोतीच्या पिढेन गे डिप्रेशनाच्या रस्त्यात गे या आत्मिक तरान आम्ही शिकत आहोंगे, कुडीन शिकत आहोंगे, वंगणाने शिकत आहोंगे, सगळे काम जेजूक दिव्या. आणि आम्ही आता हिलिंगाचा तर मागूया. मोगला जेजू यस घडये तुझ्या आमोलीक रगत आमचेर घाल, आमच्या आवय बापायचेर, भाऊ बहिण्यांचेर, सैरेदारांचेर, इष्टमंत्र्यांचेर सगळ्यांचेर घाल. आमकांच सर देवाचे उत्तर प्रगट करतल्यांचेर, लिडरांचेर, मेंबरांचेर, काम करून वेतल्या बॉसांचेर, आमच्या पिरजसींचेर, हादरींचेर, मादरींचेर, तशेंच आमच्या पाकसेवेच्या आत्म्याचेर जेजू तुझ्या आमोली रगात पडून कोण शिकतात जेजू मोतींत, कुडींत, आत्म्यात कोण परत शिकतात जेजू सगळ्यां तू आपड जेजू. जेजू तू दया, तुझी दया इतकी आसा की जेजू तू आमकां केली गस्त तू आमकां सांगतो नाही कित्याक तुवें सांगला नाही. एजकेलेच्या पुस्तकांत हांव कोणाच्या मरणांत खुशी पावना म्हणून या घडी आम्ही मागता तुजे लागीं आमकां कंप्लीट हिलिंग दी म्हणून, आमकां कंप्लीट तेकोणी दी म्हणून आम्ही मागता. Hallelujah, hallelujah. हालेलुया, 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 bara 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 di bara di bara shara bara di kira bara di bara shara bara bara di bara di bara di bara Jesus, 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 Ria, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, कॅन्सरच्या पिढ्या दोषात आपण बरे कोणाक ओटीचो प्रॉब्लेम आसा, कोणाक प्रॉब्लेम आसा, कोणाक शोल्डर पेन आसा आणि कोणाचे चामड्याचेर कसली पिडा आसा तर एक्झाम आसा या कसले गर्भकोशीचे प्रॉब्लेम आसा हाडांनी दुख आसा सांगठान दुख आसा पाठीच्या कणान दुख आसा गांठीनी दुख आसा जेजू सगळ्यांक तूं आपणांनी बरें कर जेजू याच घडये जेजू तुजो मोग वचून येवं दी जेजू आणि समाधान येवं दी जेजू आणि तुवें आमकां सगळ्यांक आपडलय म्हणून तुवें आमकां गुण केले म्हणून आमी पातयेता जेजू अरे गा जेजू तुका
अर्घ्यात काचेस अर्घ्यात काचेस स्तुतीत काचेस काचेस वंदन काचेस आराधन काचेस अर्घा बापा अर्घा बापा वंदन बापा वंदन बापा अर्घा पवित्र आत्म्या अर्घा पवित्र अगलाब तुमका हालेलुया हालेलुया Thank you, Jesus. कोणा मागण्या येऊन खाऊ ना जिथून गड्ड्या रचतात कुठला रचतात रोड रचतात जेजू आमच्या गावाने असतात जेजू आपल्याला बरे करे आणि आम्ही बरे केले जाऊन शक आम्ही मागण्या झाल्या देवानं त्याने मिसून काढलेलं तो मनीस पूर्ण करतो मनीस जेव्हा मिसून काढता मुखार घालच्या खातीर आमची इगर्ज मता तुरून वरच्या खातीर मरिये माये तू आमकां सांभाळ तुझ्या मेंटलान आमकां आराम जेजूच्या हातान घाल मगळ्या बापा तू आमकां तुझ्या काळजांनी दवर तुझ्या काळजान दवर मगळ्या जेजू आमकां तुझ्या काळजान दवर पवित्र आत्म्या तू आमच्या भितर आनी भायल्यान तू काम कर मरिये माये तू आमकां राखून सांभाळ अंत भक्तान आमच्या पासून विनंती करात राखण पडेन आमकां राखण वरात सांग मिंगली तू आमकां सगळ्यांक रक्षण दिवन त्या कोटक स्पिरिटाक पयस कर थँक्यू फॉर थँक्यू जीसस थँक्यू ऑलमायटी गॉड बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तो आमचेर आशीर्वाद घालो बापाचे नावी आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन Amen. Amen. Praise the Lord. थँक्यू म्हणटा तुमका तुम्ही आमकां अवकाश दिलो देवाचे विचार शेअर करता खातीर तुमकां भरपूर तरेचे आशिर्वाद तुमचेर आसूं दी तुमच्या कुटुंबांचेर आनी तुमच्या भुरग्या बाळांचेर प्रेज द लॉर्ड Thank you, sir. Thank you, sister. तुमका प्रत्येक तरांनी आम्ही देव बरें करू म्हणटा या रातीच्या वेळार वेळ जालो तरी तुम्ही वेळ आमच्या खातीर दिला तुमच्या मिसावा खातीर तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर तुमच्या सांगाच्या आसच्या सर सिस्टरां खातीर आणि तुम्ही करच्या देवाच्या सेवे खातीर आम्ही देवा गर्गां दिसा आसतना सदांच आमी तुमच्या खातीर मागतले हांव सिस्टर मस्त देव बरें करूं देव बरें करूं ब्रदर लेंथी तुका थँक्यू तुझ्या आम्ही तुका थँक्यू म्हणटा And glory to Jesus. Anybody my sister. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, Good night. Good night everyone. Good night.